वेस्टर्न बायपास हमें ऑब्जेक्ट केल्ले कित्याक थिंगा इश्टील जाय म्हणून. आतां एक हांवें चोयल्लो मदें म्हगेलो एक कोण मनीस येयल्लो चोवपाक, आनी त्या मनशान एक प्लॅन काडलो आहा की शॉर्ट वेयाच्यान थिंगा इश्टील बांदपाक जाता थोड्या पयशांनी. तें हांवें म्हगेलो एक हें काळा आनी हांवें लॅटर केल्या सीएमाक, ती लॅटर तुका दिता, ती लॅटर दिता तुका हांव, ती लॅटर हांव सीएमान दिता. जात जाल्यार सीएमान अजून ह्या कॉमेस जालें ना, जात जाल्यार तें कोण दिवचें म्हणून ना, अजून जालें ना, तें जालें ना. तें सुरालेच्या आसा न्ही, थोडी इश्टील हें जाय आसा न्हू. तें हांवें एक प्लॅन केला तिंगा, म्हज्यान सांगिलां तेजेर लॅटराचेर. जात जाल्यार हांव कित्याक हांव एक व्हडलो इंजिनियर न्हू, पूण म्हाका एक मनशां हाडून त्या मनशान म्हाका सांगलां तो जात जाल्यार त्या खातीर करपाचें म्हण. हांव तुमकां दाखयतां लॅटर. हय, 2 किलोमिटर.